गोंयानूच जागो मेळना हे पयलीं हो इशू पयलीं काडपाचो गोंयान आसून गोंयान जन्माकूच गोंयान येयल्ले आसा ल्हान गोंयान जाल्ले आसा आमी व्हडल्यान गोंयान 61 जाल्लो हांव सांगरूच जाल्लो गोंयकार जागो मेळना जाल्यार खंय वचपाचें 65 जालें Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. MPT आमकां नोटीस दिवना कांय दिवना आनी ऑर्डर काडल्या म्हणटात ते पूण आमकां अकस्मात आज कळ्ळें की ते मोडून येयल्या म्हणून. कितले वर्स सुरू रावता आमी 1976 आमची घरां 10 वर्सां पयलीं आमी घरां मागीर हावस टॅक्स घेतलो DMAन आमकां हावस टॅक्स 1989 दिला. आमची फाटली घरां आसा तारीवाडा ती सगळी तेंच्यांनी रिहॅबिलिट केली सगळी फक्त ती 5 घरां सोडली. सो हांवें 2011 गोवा बोर्डाक हांवें एप्लाय केल्लें की आमकां बी रिहॅबिलिट कर म्हणून. 13 वर्सां जालीं आमकां कोणेच अजून रिहॅबिलिट केलें ना. आनी आतां अचानक MPT म्हणटा की हो जागो आपलो म्हणटा. एक्चुली हो कंपाऊंड आसा न्ही हो जो आमी उबो आहा पळय हो जागो सर्वे नंबर 114 पडटा आनी ही घरां पडटा पळय सर्वे नंबर 113 पडटा. आमचे डॉक्युमेंट आसात पूण MPT ते म्हणटा तो जागो आमी घेतलो म्हणटा. घेतले पयलीं आमकां तुमी रिहॅबिलिट करा न्ही. तुमी केल्या घरां कशी म्हणटा आमची फुडें उरल्या बाबा आमकां आतां घर ना न्हू आमी आतां खंय वयतलीं ते आतां खंय डेमोलिश करूंक येतले म्हणटा आमी खंय आमकां जर रिहॅबिलिट शिकतली ताका लागून आमी आतां कोणें तरी आमचे संकल्प बाबान आमची हें घेवची अशें म्हणून आमचें हें आसा मनान. तुम्ही गेलेले संकल्प CM सुद्दां येवन गेला. CM दोन पाटी CM येवन गेलो. हांगा येवन सगळं डेप्युटी कलेक्टर हांवें लेटर केल्लें अजून डेप्युटी कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टरान सगळ्यांची नांवां बीन घेवन गेल्या. आतां जालीं 4 वर्सां सारकी 4 वर्सां जावन तेंच्यांनी कांयच केलें ना. मापता आसतना हांवें विचारलो तांकां कित्याक घरां मापता काय म्हणून. जाल्यार त्यांनी सांगता कितें काय म्हणून ना आमकां हें करूंक जाय तेन्ना हेका MPTक जर पडटा जाल्यार MPT दितली तुमकां गव्हर्मेंटाक पडटा जाल्यार गव्हर्मेंट दितलो म्हणून. हां तांकां घेवन खंय वचपाचें दुसरे कडेन खंय तरी आसूंक जाय न्हू. आनी तेच पयलीं मोर्चा पयलीं आमकां खंय तरी दिया आनी मागीर तुमकां तुमी जर जागो हें केल्लो आसा जाल्यार आतां गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमी जागो घेतलेलो आसा MPTन जाल्यार आमकां खंय तरी दिवपाक जाय न्हू. रावता घरान रावना अशी न्हू आसा न्हू घरान रावता. आतां रावना जाल्यार तुमकां कळटलें भितर येवन पळयल्यार कळटलें तुमकां रावता काय ना ती. भायर सरूच अशें आसा म्हणून न्हू भितरूय आसा न्हू रांदता हें करता. आतां रातची तरी आसतात वयतली खंय सडनली येवन अशी घरां मोडटात ते म्हणटा. सडनली मोडले जाल्यार आमी खंय वयतलीं आतां. हां आमी वचपाचें खंय सडनली. आतां ह्या जाणट्या हांकां घेवन खंय वचपाचें. ही जाणटी आतां तेंचे कडेन जातलें. सर्वे ऑफिसान गेल्यार न्हू म्हाका कितें सांगलें MPTन जागो घेतला 4,36,00,000 थंय हांवें पळयलें बील आनी म्युन्सिपालिटीन सांगता ते सांगता आमी तांकां जागो विकूच ना जाल्यार तें बील खंयचर सर्वे ऑफिसान. सम इश्यू आमचो आसा सर हार्बर आमी पोर्तिका टायमासून आमची घरां आहा थंयसर आनी ते घरांचो कितें सर्वे आहा कितें दोनी हेजो चार्टर नंबर PTC नंबर एकूच आसलेलो पयलीं MPTचो आनी आमचो. MPTन जेन्ना 2001 आपली जागा घेतली 2001 आनी सेपरेट जाली. एक्चुअली ती 2 लाख जागा आसली 1 लाख MPTन गेले 1 लाख आमचे तशें अजूनय गव्हर्मेंट लँडाचेरूच आहा आनी गव्हर्मेंट लँडारूच आहा ती जागा अजूनय दाखयता आमच्या नांवार सगळ्यांच्या आनी सर्वे प्लॅन बीन सगळो आहा. मागीर लास्टाक तेजें आमी घर बांदतना तेन्ना तेंच्यांनी कोर्टाक घातली केस ती सिव्हिल कोर्टान तेंची भायर मारली. इवन डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक गेले मागीर त्या अपिलाक डिस्ट्रिक्ट कोर्टांनी भायर मारले. दोन्ही ऑर्डरी आमच्या कडेन आहा आनी ते अशें इल्लिगल हे करता जागो आपलो म्हणटा आनी आमचे बेश्टे हे घालता. आतां 5 वर्सान परतून तेंच्यांनी हायकोर्टाक केस घातला कित्याक इलेक्शन आहा म्हणून एक जावपा जाय म्हणून कित्याक इलेक्शना टायमार तांकां काय आमकां गव्हर्मेंटाक काय करूंक मेळना म्हणून तेंच्यांनी आतां हायकोर्टाक घातला. आतां हायकोर्टाक तेंची आमची केस आहा पूण ते सगळ्या कडेन फटिंगपणां करता की सिव्हिल कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सांगता ती तुमची जागा न्हू म्हणून तरी ते हे करतात आमचे प्रेशर घालता. इतली वर्सां जाले लोक जे रावता आनी हे लोकांक अशेंच सतोवपाक लागलेले आसा. तुमी पळयलेलें आसा ते सायडीक नेवी सतोवपाक लागलेले आसा हेवटेन MPT सतोवपाक लागलेले आसा. आतां हे घरांक आमी भुरगेपणानसून आमी पळयता कित्याक आमी जल्माक वास्कोनूच येयलेले आसा आनी धाकटेपणानसून आमी हांगा पळयता की ही घरां हांगा कितली वर्सां जाली आतां. मोदेन आतां तेंच्यांनी सांगलें तशें 50 वर्सांच्या वयर जाली ही घरां हांगा आसा हे लोक रावता आनी सडनली आतां MPT खंय तरी येता आनी म्हणटा बाबा जागो आमचो आनी ही घरां डेमोलिश करपाक काडटा. एक खंय तरी एक ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर तेंच्यांनी विचार करपाची गरज आसा. हे फक्त ह्याच घरांक न्हू सगळेच कडेन
सगळेच कडेन तेंचे ऑब्स्ट्रक्शन आसा. इवन डेव्हलपमेंट वर्काक लागून सुद्दां ऑब्स्ट्रक्शन आसा. हार्बरच्या घरांक लागून जी पयलींसून पोर्चुगीज टायमा वरसून आसा थंयसर आमची देवळां जी आसा थंयसर ऑब्स्ट्रक्शन हाडटा. खंयसर बायना बिचाचेर थंयसर ऑब्स्ट्रक्शन हाडटा. खंय ऑब्स्ट्रक्शन हाडना अशें न्हू. आयज MPT जो आयज धंदो करता थंयसर, आयज ज्या धंद्याचेर आयज MPT चलयता, एक्चुअली तेंचो कर्तव्य आसा कितें तेंच्यांनी लोकांक लागून वावर करूंक जाय. आयज खंय तरी तेंच्यांनी लोकांचे जे पयशे ते जोडटा ते CSR फंडांसून लोकांक हेल्प करूंक जाय. आयज ते ना. पुण्या लोकांची घरां मोडपाक फुडाकार घेतलेलो आसा. आयज खंय तरी दूख लागता कित्याक हांकां नोटीसी पावना हे फॅमिलीक कांयच ना. जेन्ना म्हाका कळ्ळें फ्रायडे दिसा जेन्ना म्हाका कळ्ळें हांवें स्वता फोन मारलो तुमकां कितें नोटीसीस येयला काय म्हणून. पण ना मागीर तांकां म्हाज्या येवन ऑफिसान मेळ्ळें म्हाका सांगलें तेंच्यांनी अशें अशें आसा म्हणून. हांवें तांकां इतलेच एश्युरन्स दिल्लेले आसा आनी हे एश्युरन्स हांव आमच्या गोवोरमेंट तर्फेसून दिल्लेले आसा. कित्याक हांवें इनिशिएटीव घेतला. तुमी जाणा हांव पयलीं आमदार नासतना सुद्दां कोणाची घरां मोडप आनी कोणाच्या पोटार येवप हें हांव केन्नाच सहन करून घेवपाना. कोणाकूच अधिकार ना कोणाचें घर मोडपाक. ती कितें आसूं ती बेकायदेशीर रावूं म्हणून इतलीं वर्सां जेन्ना लोक रावता जाल्यार खंय तरी तेंच्यांनी एक मनीसपण एक ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर कन्सिडर करपाची गरज आसता. आनी आयज जी नोटीसीस येयल्या आनी आयज ते डेमोलिश करपाक येयलेले आसा. हांव फक्त तांकां इतलेच एश्युरन्स दिता तुमची घरां डेमोलिश जावपाना. ही जबाबदारी हांव घेतलो. हांव रावतलो फुडें. कित्याक डेमोलिशन म्हाजें इतलेंच गोवोरमेंटाक सांगपाचें आसा आनी गोवोरमेंटा कडेन हांव उलयलां. आमच्या CM कडेन उलयलेलो आसा. CMन एश्युरन्स दिल्लेले आसा कित्याक बाबा हेंची घरां डेमोलिश करुया आनी हाका पयलीं हांकां करची पडटाच जाल्यार हांकां पयलीं रिहेबिलिटेट करुया. जशें तेंचो सगळ्यांचो डिमांड आसा. पयलीं खंय तरी तांकां रिहेबिलिटेट करुया. ती हांगा रावता ती खंय वयतली रस्त्यार येतली